आमकां सादारणशे 8:30 सुमार अशें कॉल येयले. तेन्ना आमची गाडी रोखडीच हांगासर येयली आनी तेंच्यांनी पळयलें जाल्यार हांगासर चड स्मोक जाल्लो, डेन्स स्मोक जाल्लो आनी फक्त स्मोकूच तांकां दिश्टी पडटालो. मागीर तेंच्यांनी एंट्री मारली तेन्ना किचन रुमांच्यान तांकां फायर ओरिजिनेट जालो असो दिसलें. म्हणून तेंच्यांनी फायर फायटींग केली आनी तो उजो दुसरे सायडीक म्हणजे डायनींग हॉल बीन आसले थंय तांचो उजो पावोवन दिवना तेंच्यांनी तो रिस्ट्रेन केलो. पण तरी आसतना ह्या फायरान सुमारे 10 लाखाची हानी जाल्या. मे बी आमी आतां कॉज ऑफ फायर इन्वेस्टिगेट करता. मे बी इट इज चडशें करून म्हाका दिसता शॉर्ट सर्किटूच जावंक शकता. पूण आमी इन्वेस्टिगेशन चालू आहा. आमी इलेक्ट्रिसिटीक आनी पुलिसेकूय लेटरां गेल्लीं आसा की कॉज ऑफ फायर इन्वेस्टिगेट करचो म्हणून. अंदाजे एक 10 लाखाच्या सुमार म्हणजे तेचे सगळे युटेन्सिल्स मागीर कुकींग एप्लायन्सीस सगळे इलेक्ट्रिकल आसले, फॉल सिलींग आसले, तेंचे क्लोथ्स आसले आनी अशें मेळून अंदाजे 10 लाखाचे नुकसाण जातली अशें म्हाका दिसता. रातीचे हांगासर उजो पालोवपाक येयल्ले तितून आमचो हवालदार राजन परब, मागीर आमचो ड्रायव्हर ऑपरेटर निलेश हलनकर, फायर फायटर रुपेश कोळ आनी फायर फायटर महेश नायक हे आमचे हांगासर आसले. तेंच्यांनी बरें काम केलें की हो उजो तेंच्यांनी आटोक्यांत हाडून फुडें आनीक स्प्रेड करूंक दिवना आनी आमचे एकेच गाडयेन हो उजो आटोक्यांत हाडलो. हांव हांगासर सादारण सगळें म्हजें काम आटोवन 8:30 सुमार हांगासर येयलो आनी मातसो बसलो आनी वचून सकयल म्हाज्या सदच्या जाग्याचेर बसलो आनी सांजच्या टायमार कितें बातमी बीन पळयता ती पळोवपा खातीर बसलोलो हांव. तितल्यान म्हाजी एक भाभी आसली हांगासर. बाकीची म्हजी सगळी फॅमिली वयर डेली आमचे हांगासर भजन चालू आसता. ती भजन करपाक बसलेली तेन्ना ती म्हणून लागली उजो पेटला म्हणून उठून पळय जाल्यार सगळें भितर भगभगतालें. कांय चान्सूच ना. हांवें थोडें पाणी उडोवन पालोवपाचो प्रयत्न केलो पूण सगळो उजो जो आहा तो भायर लोट येताले. म्हाका मातशें केंसांक बिसांक लागलें. मागीर सर सामकें हतबल जालें. कोणाक फोन करपाचो सामकें आबूज जालें. कांयच कळोंक ना. मागीर हांवें फायर ब्रिगेडीक फोन करपा खातीर आमचो पुतोणो आसलो हांगासर वयर तेणें फायर ब्रिगेडीक फोन केलो. मागीर सर आमचे पंच आसा किसान तांकां फोन केलो. तांकां म्हटलें मातशें बेगीन फायर ब्रिगेडीक म्हटलें आफय. दोगांच जाणांक फोन केलो आनी हांवें सगळें सोडलें तें आतां म्हटलें आनी कांय चान्सीस ना. कितें जातलें तें जातलें. सगळें देवाचेर भार सोडलो, गोमातेचेर भार सोडलो आनी हांव भायर येयलो आनी हांकां सगळ्यांक हांगा वचून कित्याक तो ते वटेन चलात आनी मोठे अनर्थ घडपाची शक्यता आसली. हांवें सगळ्यांक भायर काडलें आनी भायर रस्त्यार वचून सगळीं जाणां उबी रावलीं. तितल्यान फायर ब्रिगेड जी आसा ती तात्पर्तेन हांगासर येयली आनी तेंच्यांनी जें फुडलें काम जें आसा पळय तें आपलें बरें चोख काम जें आसा तें केल्लें आसा. अंदाजे तुमच्या हितून नुकसाण तुमकां कितें आनी कितकें जालें आसतलें? अंदाजे राती जेन्ना हांवें पळयल्लें तेन्ना जे बाकीचें कितें हें जळयलें तितून हांवें एक 8 पर्यंत म्हटलेलें पूण मागीर सर सगळें जाल्या उपरांत पळय जाल्यार खुबूच डॅमेज जी आसा ती सगळी जाल्ली आसा. कितें गेलें कपडो तो आसलो तो टोटल गेल्लो आसा आनी भितर भायले कडसून अजून म्हाका कांय हें मेळोंक ना. तेजे भितर कितें आसलें तें अजून तेजी म्हायती म्हाका मेळोंक ना. नमस्कार. गोमंतक गोसेवा महासंघाचे अध्यक्ष श्री कमलाकर दारीजी ज्या जाग्यार शेकेरे ह्या गांवांत जे रावता आनी ज्या जाग्यार आमची गोशाळा स्थित आसा अशा ज्या राहत्या घराक काल संध्याकाळी सादारण 8 वरांचेर मोठी आग लागली आनी तेंच्या राहत्या घराची पूर्णता आगीन भस्म जाल्लें आसा आनी तेजी पाहणी आमी आतां केली. आमच्या बरोबर फायर डिपार्टमेंटाचे अधिकारी आसात आनी आजची ही जी कॉज ऑफ फायर जाल्लो आसा तो शॉर्ट सर्किटमुळे जाला आसतलें अशें आमी मानूंक शकता. आनी शॉर्ट सर्किट एका जाग्यार जाल्या नंतर ती सगळी आग आहा ती पूर्ण ट्रान्सफर जाली आनी पुराय जे घर आसलें जे खोली आसली जे किचन आसलें किचना पासून मागीर बेडरूम डायनींग रूम हॉलान ह्या सगळ्या हॉलांनी हो उजो आहा तो ट्रान्सफर जावन सगळें घर भस्मसात जाल्लें आसा. खूब हानी ह्या दुर्घटनेन जाल्ली आसा.
पयल्यान पयलीं हांव सहानुभुती दिवपाक लागून आमचे मित्र श्री कमलकांतजी तारी हांकां सहानुभुती दिवपाक लागून हांव सगळ्यांना आनी आमच्या डिझास्टर मॅनेजमेंट फंडांसून जी राहत आमची मेळटली सरकारा पासून ही पुराय तांकां दिवपाक लागून आमचे पुराय प्रयत्न आसतले तशेंच आमचे वैयक्तीक प्रयत्न हे हाका लागून आसतलेच. गोमंतक गो सेवा महासंघाचे अध्यक्ष श्री कमलकांत तारीजी हे जे आयज गो सेवा करता आनी आज ही जी सेवा ही अत्यंत महत्वपूर्ण आनी देवाची सेवा करपाचें जें कार्य तेंच्यांनी आयज आरंभलेलें आसा तेंच्या हातून जाता आनी आयज दुर्दैवान अश्यो गोश्टी घडटा. ही दुर्दैवान जी गजाल घडलेली आसा तें कोण टाळूंक शकना पण आज जे तेंचेर हे जे संकट येयल्लें आहा ते संकट तेंचे दूर करपाक लागून आमी सहानुभुतीचो हात तांकां सगळ्यांनी दीत आसतले. दैव सुयोगान हो उजो म्हणटा तो फुडें ट्रान्सफर जालो ना ही एक मोठी गजाल जाली आनी जर जाल्लें जाल्यार फुडें ती गर्वा पर्यंत सुद्दां आमच्यो ज्यो गायो बांदलेल्यो आसता खंय पर्यंत गेल्ले जाल्यार खूब अनर्थ जातलो आसलो आनी तो देवान टाळ्ळो पूण आयज देवाचे बी हांव उपकार मागता. दुर्दैवान अश्यो गोश्टी खंय घडोवंक जायना पण घडटा ताका नियतीन आयज घडल्यो ताका आमी सगळे जाण मेळोन सामोरो जातले आनी भक्तारी हेंचे जे हे आसा जी दुखणें आसा ताका आमी सगळे मदत करतले. तुम्ही पळयतात GNH. Empowering tribal entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities. Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today 7720047279. Apply today at EDC to grow your business.